बालपणाबद्दल तुम्ही थोडक्यात सांगते सर. म्हजें नांव बाबूराव बाळकृष्ण भाणये. हांव सावेरे वेरकास म्हणटा थंय रावता. आमचे वेवसाय कुळागर. कितें जालें की भजन क्षेत्रांत येवपाक तें आमची देवाची कृपा, आमच्या बापायची देण तें. बापायक आवड आशिल्ली बरी, म्हणजे ताका एक उमेद आशिल्ली आपल्याले भुरगे बरे जावचे अशी तुमचे पप्पा सर भजनान आशिल्ले? ना, भजनान नाशिल्ले, पूण ताका आवड आशिल्ली. आनी ताणें कितें केलें, एक पेटी घेवन म्हाका पेटी शिकयतलो म्हणून म्हाका ताणें पेटी घेतलो पूण जायना, परिस्थिती प्रमाणे जायनासलें तें. मागीर उरलें. मागीर अशें कितें जालें म्हणटकर तें तो एक दीस पेटी घेवपाक भायर सरलो. कोणे तरी सांगलें अमके कडेन आसा पेटी. थंय वच जाल्यार तो म्हणलेलो आपल्या कडेन पेटी आसा पूण दिवपाची ना. आनी तो सामको मातसो एक चिकाटी कसो आज व्हरतलो आपूण पेटी. मागीर तो पणजे आयलो. पणजे प्रासार तें पेटये दुकान आशिल्लें, थंय ताणें ती पेटी ताणें व्हेल्ले 2000 रुपया. 2000 रुपया ताणें व्हेल्ले. तेन्ना तुमी कितले आयले म्हळ्यार? तेन्ना 7-8 वर्साचो आशिल्लो. तेन्ना ताणें 2000 व्हेल्ले आनी मागीर ताका तो व्हरपाकूच जाय पेटी. ताणें ते दुकानार गेलो, ते पेटी ताणें सांगलें 2000 रुपया पेटयेचे. मागीर ताणें वांटपण करून आपल्या 50 तरी सोड घरा वचपाक, अशें करून ती पेटी घेवन आयलोच तो. म्हळ्यार तुमी 7-8 वर्साचे आसतना पप्पान हाडून फर्स्ट पेटी दिली? हय, पेटी हाडून दिली. तुम्ही स्वता पेटी मागीर शिकले काय? ना, आमी मास्तर दवरलो. ओके. हय, आमचो म्हजो पयलो मास्तर लाडू गावणेकार, लाडू कृष्णा गावणेकार, गावणे. दुसरो आमी मागीर कांय तेंपान पयलीं तो जाणटे मोट्यान शिकूं येतालो जाणटेल्याक, ताजे बरोबर आमी वताले. पूण तेन्ना कितें जाता, आमचें भुरगेपण न्ही, तेन्ना मातशें मस्तेपणां करून आमी तें हें केलें आनी जाणटेले शिकले आनी आमी शिकले. पूण आमी तें घेवन बसले ना. मागीर आमी धर्मा गिरोडकाराक हें केलो एक थोडे दीस. धर्मा गिरोडकार आमचे सावेर येतलो. मागीर ताजे कडेन मातशें शिकले. मागीर लास्ट आमी हनुमंत फडटे म्हणून आमकां ते लाडू मास्तरानूच दिलो.